येवकार तुमकां सगळ्यांक आउट ऑफ बॉक्स गोवा मिडियाचेर। सावर्ड्या पंचायतीच्या मिराबाग गांवांतल्या बंदरा प्रकल्पाक सावर्डेंतल्या धड्यार ह्या गांवांतले थळावे लोक विरोध करतात। ह्या प्रकल्पाचो परिणाम घरां, सरकारी प्राथमीक शाळा, इगर्ज, जिम आनी शेतकी जमनीचेर जातलो असो भंय तांकां आसा। कारण ही बांदावळ पावसाच्या वेळार हुंवार येवपी सकयल्या वाठारांनी आसा। थळाव्या लोकांनी सरकारा कडल्यान स्पश्ट सादरीकरण आनी निर्णय घेवपाचे प्रक्रियेत वांटो घेवपाची मागणी केल्या। मारुया एक नजर। मिरवगाच्या पॉयंटार आनी आमची जी न्हंय आसा ताका भरती सुट्टी आसा। आमचें उदक जेन्ना भरते हे सांग्यार म्हणल्यार पावता भरतेचेर आनी जे जाग्यार तो बंधार घालतात जर बंधार घातलो जाल्यार असो एक विशय आसा जे भरतेचे जेन्ना भरते उदक येता तें आडयतलें तें उदक मिरवगाक आडयतलें। जे सांग्यार उदक वयतालें वयर तें मिरवगाक आडयतलें, मागीर हें उदक कळवयतलें। हे उदक हे जे सकयल उदक भरतेचें जें येता इल्लें उदक तें जें सांग्यार वयतालें 6 किलोमीटर मुखार तें जर मिरवगाक आडयलें जाल्यार तें उदक खंयचें पडलें तें आमच्या धड्यार भितर सरचें पडलें आनी जर वॉटर लेवल रेज जावचो पडलो सकयलो मागीर सगळ्याक लागतलें। अपोजीट सायडीक वयतलें, लोकांक फाटां सरतले, आमगे कोणाली घरां पावसा दिसांनी हुंवाराक चुकता तेन्ना थंय वयतलें। आतां आमची न्हंय कशी आसा, न्हंय आमची लेवलार भरता जेन्ना मिडियम कडेन एप्रोच जाल्या मिरवगांचें कितें आसता तेंचे कडेन आमी ट्रान्सपरन्सी एक मागया, एक प्रेजेंटेशन बाबा कसो एफेक्ट जातलो तो एक पडलो आमकां हाडलो की लोकांक अंडरस्टँड जातलें की कशें बुडटा आनी कशें कोणा एफेक्ट जातलो। आनी 4 घरे एरिया सुपर आसा म्हणून 4 जाणां उदक आपना तो कोणाय सगळ्या भाटां किद्या भाटांनी उदक येतलें आनी ऑटोमॅटीक उदक येलें की तो वेटलँड क्रिएट जातलो। भाटान पांय दिवपाक मेळपाना ना कांय करपाक मेळपाना। 4 घरांची सुरू आनी सगळ्यांक मेळटलें। सो आमी तेंचे कडल्यान एक बेटर प्रेजेंटेशन मागया ते एप्रोच जालें न्ही आमी विटनेस कितें म्हणटा प्रेजेंटेशन म्हणल्यार कसो जाला सगळ्यांच्या मनाक एक डावट आसा की बुडटले काय ना बुडटले हें कोण क्लियर ना। आमी म्हणटा हांवूय म्हणटा फाल्यां बुडटलेय म्हणटा ना म्हणटा, पूण म्हाका एक गोंयांचा बुडो शकता म्हाजी कॅल्क्युलेशना प्रमाणे जें हांवें सांगलां जें भरती सुद्दां येतलें ह्या मागीर हो एकूच प्रश्न म्हाका एक डावट आसा। सो तो आमकां गव्हर्मेंटान एक येवन सगळें असो हें आसा की गव्हर्मेंटान प्रेजेंटेशन दाखोवपाचें तेजेर बाबा असो असो प्रोजेक्ट आसा असो येतलो हें उदक हांगा वाडपाना आमी उदक कशें मॅनेज जातलें। हो जर आमकां पयलीं जर क्लियर करून जर प्रोजेक्ट मुखार व्हरला आनी जर तेजो इफेक्ट आमकां जायना असो दिसता जाल्यार आमचो कोणाक कांय विरोध ना। मेन जालें कितें इशू कितें जाला ना पळय 2 वर्स जालीं ही मिटींग हांगा मिरवगाक एक मिटींग जाली थंय अशें प्रेजेंटेशन आमी मागलेलें पूण जेन्ना सायटीचेर आसलो पूण ही सायट चेंज केली तरी पसून प्रेजेंटेशन आयज पर्यंत जावना। सो गव्हर्मेंटान प्रेजेंटेशन दिवपाक सोदता कित्याक तेचो इफेक्ट हो जातलो तेंकाय खबर ना गोंय न्हू तेका लागून गव्हर्मेंट कितें करता तें प्रेजेंटेशन दिवपाक अशें तर म्हाका दिसता। जे जे लोकांनी आपले इफेक्ट जाता त्या लोकांनी विरोध केला। आतां आमची टायम येयला आमी ना विरोध करपाचो अशें म्हाका दिसता। आतां तो उरलें आनी 4 जाणां जाता पूण आमी 4 जाणांचो बऱ्याक 4 जाणांचो आनी कोण सपोर्टान आसा ते आपूण काडटा जर प्रपोज करपाक सपोर्टान ते कोण आसा जर आमचो जर इफेक्ट जाता जर गांवांत जर आमचो इफेक्ट जाता जर विदावट जर हे प्रेजेंटेशन दिल्ली बगर जर मुखार वयता प्रोजेक्ट आमकां सांगनासतना लोकांक ह्या कॉन्फिडन्सान घेयनासतना जर ते आमी सद्याक प्रोजेक्ट पावसा खातीर स्टॉप आसा पावस सोंपलो की तो प्रोजेक्ट मे बी स्टार्ट जातलो ना जातलो हें आमकांय खबर ना की हो मागीर एसेंब्लीक मे बी तेजो इशूय येवपाक आसा। एसेंब्ली हो क्वेश्चन घातलेलो आसा बंधाराचो थंय बी आमकां कळटलें। सो ते सगळी गजाली येतकीर आमी पळोवया की तेजेर इशू आसलो जर आमचें जर प्रेजेंटेशन जर दिना गव्हर्मेंट आनी आमचो लोकांक विश्वासाक घेयना जाल्यार आमी ओपोज करपाचो तेका एग्री आहा तुमी?
देवस्थान ट्रस्ट हेची आयज आमची मिटींग जाली आनी मिटिंगेक जो विशय येयलो जो बंधारो तो मिराबाग हांगा जो बंधारो जाता तेजे विशयी हांगा आमी डिस्कशन केलें आनी अशें निर्णय जालो की आमच्या गांवांत जे खुबशे अशे डावट आसात की आमची शाळा आसात आमचो क्लबाचो जीम आसात तसोच आमचो जो आमच्या देवस्थानाचो जागो आसा तशीच खुबशीं हांगा घरां आसात तांकां इफेक्ट जावपाचो हो आमच्या ग्रामस्थां मदीं एक भंय निर्माण जाला आनी आमच्या ह्या मिटिंगेक एक डिसिजन जाला की सरकारान खंय तरी ह्या जे प्रोजेक्ट आसा हेजी जी म्हायती आसा ती सगळ्या ग्रामस्थांक आनी हे बाकीचे सरावंडींग जे लोक आसा हांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आनी हेजी जी सगळी सविस्तर म्हायती ह्या लोकांक दिवची आनी नंतरूच हो प्रोजेक्ट खंय तरी मुखार व्हरचो कारण हो जो लोकांच्या मनान जो भंय आसा हो खंय तरी सरकारान काडपाक जाय आनी लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाय जेणे करून लोकांकय क्लियर जातलें की हेजो बंधाऱ्याचो खरोच ह्या गांवांत इफेक्ट जाता की ना जाता सो आमी एक डिसायड केला की आमी सद्याक तरी जो पर्यंत सरकार आमकां ह्या बंधाऱ्याचेर एक्सप्लेन करनात आनी सविस्तर म्हायती दिना तो पर्यंत ह्या आमचो ग्रामस्थांचो ह्या बंधाऱ्याक विरोध आसतलो आमी मागता बेगितल्या बेगीन सरकारान ह्या लोकांक सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवचें आनी हेजेर आमकां एक प्रेजेंटेशन दिवचें आनी आमकां ह्या सगळ्या ग्रामस्थांची जे डावट्स आसात जे भंय आसा हो खंय तरी क्लियर करचो आयज आमगेली सिद्धारूड देवस्थान वाडीच्यान आयज आमची मिटींग जाली मोठान ग्रामस्थांची मिटींग जाली तितून डिस्कशन बंधारा बद्दल जालें आमगेलें बंधारा बद्दल म्हणल्यार आमगेलें कितें आमी म्हणटा बंधारा घालतात ते आज बरें आमकां प्रेजेंटेशन ना आमच्या गांवांत कितें इफेक्ट जाता ते आमी लोकांक मागीर साहित्य म्हायती तांकां गव्हर्मेंटान आमकां दिवची आनी मेन म्हणटा आमगे शाळेक आमच्या देवस्थाना जाग्यार घरां 4-5 घरां आसा आमगे अशी लो लेवलार की तांकां इफेक्ट जाता कितें ना तें आमगे गव्हर्मेंटान आमकां म्हायती दिवपाची हेजेर आमगेले आमी मिटिंगेक जालां की डिस्कशन सद्या तर बरें आमगेलो ऑब्जेक्शन आसा ऑब्जेक्शन बंधाराचेर आमगे ऑब्जेक्शन जो बरें आमकां म्हायती क्लियर करना म्हायती दिना आमगे बंधाराचेर आमच्या गांवांत कितें इफेक्ट जातलो जो बरें म्हायती दिना तो बरें सद्या आमगे हावसावडे आमगे हें आमगेलें ऑब्जेक्शन अशें आसा म्हूण आमगे ठराव जाला ठराव ऑब्जेक्शन कशें बुजा व्हरपा आमकां ती पायप घालून कितें घालून उदक व्हरपा आमकां आतां ऑब्जेक्शन ना उदकावडीच्यान कांय ना फक्त आमगे तें उदक बंधार घालून बंधार कसो घालता आडयतलो काय दुसरे भशेन कितें तेंगे तेंच्यांनी आमकां हें दिवपाचें कितें प्रेजेंटेशन करपाचें आमगे गांवांक आमगे सांगपाचें जाल्यार आमी जाल्यार तांचे कडेन वचोन आमकां तें प्रेजेंटेशन दिवपाचें गव्हर्मेंटान तेजे विशीं तुमगे हांगा मिटींग जाली मिटिंगेक कितें डिसायड जालें आनी तेजो इफेक्ट तुमकां कितें आसा म्हणल्यार आमगे घरा सकूल आमचे वयर पडटलेंच आमचे आनी आमकां इफेक्ट जातले लागतले अशें हां आतां तुमगे घरा उदक लागता हय तेजे सकूल लागता मागीर तुमी कितें मागता आमकां तें ओपोज आसा तेंचो आमकां तें नाका आमकां कितलें भरती मागीर उदक खंय वयतलें हां करेक्ट तें कितें नाल्यार आमकां कितें म्हणटा डिस्क्रायब करून सांगा मातशें कशें कितें जाता इफेक्ट कितें जाता तो